प्रतीच्या भावान भयणो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता की शीस जेजूक म्हणटात की आतां जेजू तांकां सिंपल सोंपे भाशेन तो तांकां सांगता आनी ते ताची उतरां समजतात म्हणून. आनी आख्या पवित पुस्तकांत नव्या करणांत आमी जेजू ती विजमितां करता, वोपारींनी उलयता. हें कित्याक दुसऱ्यांक सगळ्यांक सोंपें जावंक तो कितें सांगूंक सोदता. देवाची कार्य, देवाची इच्छा कितें ती तो त्या वोपारींनी तांकां सोंपें करून सांगतालो. पूण तें तरी आसना हे शीस जेजूचें शिकवण समजूंक फाटीं सरतात. कित्याक तांचे मनान आजून ते समजूंक ना की जेजू जावन आसा खरो मसाया. कसलो मसाया तो तांकां आजूच खबर ना. कसलो क्रिस्त तो तांकां खबरूच आसना. तांकां दिसतालें की तें संवसारांतलो तांकां सोडवण हाडटलो म्हणजे गुलाम त्या रोमकारांचे गुलामपणांत आसलेले तसले त्या गुलामपणांतल्यान सोडून हाडटलो असलो क्रिस्त असलो मसाया म्हणून ते समजताले. कालूय आमी पळयलां, काल आमी जेजूच्या सर प्रगटणेची परब मानवल्या. आनी पयलेच प्रश्न तांचो जावन आसा की जेजू ते विचारतात की आतां तूं इज्रायलांत वचून तांचे थंय तुजी राज स्थापने करतलो काय म्हणून. मगाच्या भावान भयणो, जायते पावटी आमी असले परिस्थितींत पडटात. आमकां दिसता की देवाची जी आमी प्रार्थना करतात, मागण्यो करतात तेन्ना कांयच आमकां समजना. पूण जेन्ना आमकां समजना तेन्ना आमी देवा कडच्यान पयस वतात, आमच्या जिवितांतूय आमी पयस वतात. आनी मागीर असलेच परिस्थितींत पडटात आनी आमकां दिसता की जेजू आमकां आमी कन्फ्यूज जातात आनी सगळेंच दुसरेच भशेन चिंतूंक लागतात की म्हाका समजना, हांव हें करचें ना. आनी जेजू आज म्हणटा की शिशांक म्हणटा की आतां तुमी समजतात, पूण असलो वेळ येतलो की जेन्ना तुमी म्हाका सोडून दितल्यात. आनी हेंच जाता आमच्याय जिवितांत असलें आमी परिस्थितीन पावलेलीं आसात. आनी हातूंतल्यान जेजू कितें सांगूंक सोदता काय तो आमकां सांगूंक सोदता की आमी जाता ते भाशेन मागण्यांतल्यान ताचेच बरोबर वेळ सारोवंक गरजेचो. कित्याक ताचेच कडल्यान आमकां शांती मेळटली. आनी आज तो जाणा ताचे आखे ताचे शीस शिंपडतले, ताचे कडल्यान पयस वयतले म्हूण जेन्ना ताचे कश्ट मरून येतले तेन्ना ते ताका सोडून येतले म्हणून. पूण तरी आसतना तो आज तांकां शांती मागता. कित्याक तो जाणा हेच जावन आसा ताचे खरे फुडारी जे सर्गीचे राज मुखार व्हरतले ते. आनी हेच कार्य तो तांकां दिल्लें आसा. मोगाच्या भयण भयणो, आमकांय जोण एकल्यांक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक आनी आमकांय हें कार्य दिल्लें आसा की आमी जेजूचें हें कार्य मुखार व्हरूंक, जेजूचे दुबाव धरिनासतना ताचे भावार दवरूंक आज तो आमकां आपयता. तर आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ करता आसतना आमची मागणें तेंच जावन दी की आमचो भावार जेजूचेर कोलावंक, आमचो मोग जेजूचेर आनीक अदीक आनी अदीक करूंक आनी जेजूच्याच पावलांनी चलूंक हेंच प्रार्थना आमी आनी मागणें आमी ह्या आयच्या दिसाक करुया.